प्रितीच्या भाव भयणीनो, साद्या चालत्या जिवितांतल्यान थोड्योश्यो घडण्यो आमच्यो कसलीय वस्त आमी सुरू करता, देवाक उलो मारता. हो एक समारंभाची सुरवात जावची आसा जाल्यार ताची तयारी आमी करता. आनी जेन्ना हो समारंभ सुरू जाता तेन्ना व्हड बोवाळ, तेन्ना व्हड दबाजो, हो व्हड समारंभ. कित्याक ह्या समारंभांतल्यान आमकां कितें मेळटलें, हो समारंभ आमकां जिविताक कित्याक फायद्याचो जातलो, ह्या समारंभा वरवीं आमकां ओत्मिकतायेन आमी कशीं वाडटलीं, ह्या समारंभांतल्यान दुसऱ्याक कितें फायदो जातलो हाचेर जायते नियाळप जाता. आनी जेन्ना हो समारंभ सुरू जाता खुशालकायेचीं पावलां आमी मारूंक पावता. आनी जसो समारंभ चलता तेन्ना खरेंच आमकां जें मांडून हाडलेलें तें मेळना काय ताचेरूय नियाळ करूंक आमकां संदी मेळटा. ह्या दिसांनी भाग्योन फ्रांसीस शावेर हाची रेलिकेचो उमाव आमी घेता, एक्सपोजिशन चलता. आनी हाचोय समारंभ, होय समारंभ सुरवात करता तेन्ना व्हड समारंभणे वरवीं सुरवात जाली. 21 नोव्हेंबराची सुरवात जाली. जायत्यांनी तातूंत वांटो घेतलो, जायती ताची पयली तयारी जाली आनी तयारी केल्ले ते भाशेन ह्या दिसांनी ही मांडावळ चलत आसा. आनी जें कितें मांडून हाडलेलें तें घडलां म्हणटूच जायत्यांक ताचो फायदोय मेळ्ळा. जायत्या जाणांनी ही मांडावळ बरी जाल्या म्हणलां. जायतीं जाणां हे मांडावळी वरवीं आमकां देवाचो अणभव मेळ्ळा अशें तांचें मन जालां. जायतीं जाण येवन सांगतात, फादर आपणाक हांगासर आयलें, म्हाका बरें म्हाका पेकोवणी मेळ्ळी, कोणाचे प्रश्न पयस गेले, हे भाशेन जायत्यो मिलाग्री घडल्यात. कित्याक हो समारंभ ते भाशेन आयजूय एक व्हड समारंभ, आनी तो म्हणल्यार देवा मातेची परब आमी समारंभता. आनी दुसरो व्हडलो समारंभ म्हणल्यार आयज नव्या वर्सान आमी पावल मारता. ह्या समारंभाक आमी वांटो घेता तेन्ना आयज तिनूय वाचपां आमकां एक देख दवरतात. एके भाशेन आमचें पर्स्पेक्टीव कितें आसचें ह्या नव्या वर्सान, कोणाचो आमी सांगात घेवचो, कोणाचे बरोबर आमी पावलां मारचीं, कोणाची आमी देख घेवची, आमचें जिवीत कशें जावचें हाचो उगडास केला. हाचे पयलें वाचप लोकगणतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. आनी थंयसर आमकां म्हणलां, सर्वेस्परान मोइजेसा कडेन उलोवन ताका म्हळें, आनी मुखार आरोनाचो आशिर्वाद आमकां मेळ्ळा. आनी हो आशिर्वाद सर्वेस्परान पर्जेक दी म्हूण सांगलें. जाल्यार तातूंत कितें बरयलेलें आसा, तातूंत बरयलां, सर्वेस्पर आपलें मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. हे परी इस्रायलाच्या पुतांदुवांचेर म्हजें नांव घेतलीं आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो. आमकां उगडास केला, सर्वेस्परान म्हळां आपलें मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. म्हणटच पयली वस्त सर्वेस्पर देव आमकां शांतीन बरोवंक सोदता. सर्वेस्पर देव आपलें मुखामळ जें लोकलोकीत, जें पवित्र, जाचे वरवीं सगळें घडोवन येता, जें दायज ताच्या मुखामळाचेर आसा तें आमकां दिवंक सोदता. म्हणटच एक गरज आसा, आमी हें घेवंक आयतीं जावं. आमी आसा काय तयार? ह्या नव्या वर्सान भितर सरता तेन्ना हो लोक सर्वेस्पराचो, हें मुखामळ सर्वेस्पराचें पळोवंक, ताचो दोग घेवंक आमची तयारी जाल्या काय आमकां विचारची गरज. हाचें दुसरें वाचप भाग्योन पावलू गालासेकारांक बरयता. आनी थंयसर तो आमकां एक गरजेची वस्त सांगता. तो म्हणटा, तुमी पूत दुवो म्हूण दाखोवंक आब्बा बापा असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडला. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय, देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटूच दायजी केला. एके भाशेन उगडास करता, आमकां देवान आपणायल्यात. जो रोचणार, जाचे वरवीं हें सगळें घडोवन आयलां, ताणें आमकां आपणायल्यात. आमच्या जिवितांत घोडे आमकां असोकतायन भरलेलीं मनशां, घोडे आमी पातकी जायत, घोडे घातकी जायत, घोडे देवाक सांडला जायत, घोडे
ओ क्रिस्ती भाव भयणां जायत, कसलीं मनशां आमी जावं, गोडे पिडेंत कश्टवतलीं जायत, गोडे खुशालकायेच्या नादार आमी नाचतलीं मनशां जायत, सगळे तरेचीं मनशां देवान आमकां आपणायल्यात आनी आमकां सांगलां तुमी गुलाम न्हय, तुमी देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायजी केला. देवान जें कितें आपल्या पुताक भासायलां आनी ताणें आपले बापाचें उतर पाडलां म्हणटोच ताका दायज फावो केला, आयज असलेंच दायज आमकांय मेळटलें, हो इनाम आमकां मेळटलो. पूण गरज आसा पुताच्या जिवितान अदीक मिसळ जावंक, पुताच्या भाशेन आमी तें ओबिडियन्स बापा सवी आमी दाखोवंक आनी तातूंतल्यान हें दायज जें बापान आमकां घडोवन दवरलां ताचे वांटेली जावं, हें सोत आमी मानून घेता काय. देवान म्हाका पूत कसो रचला, देवाचें दायज म्हाका उक्तें आसा, देवाचें बरेंपण म्हाका उक्तें आसा, देवाचें सगळें म्हाका ताणें दिल्लें आसा, म्हाका ताणें पूत म्हूण मानून घेतला, म्हाका आपोवन ताणें आपणायला, हें समजून घेता काय आमी आयज हो समोरूम आमकां उलो करता. समजून घेयात, ओळखून घेयात, तुमी देवाचें पूत दवर, तुमकां देवाचें दायज उक्तें आसा. कितलीं वायटवी जावं, कितलीं पातकी वो घातकी जावं, देव वेगोवंक तयार आसा. परतून येयात. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता लुका परमणे जेजूचें शुभ वर्तमान आनी तातूंत आमकां उगडास केला मारिया सगल्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजान घडोवन सांबाळटाली आनी त्या बरोबर मुखार सांगलां देवाची व्हडवीक आनी वाखाणणी करीत गवंडी परत गेले. एक मिस्तेर थंयसर घडटा. देव मनीस जाता एके खानावळीन जल्म घेता आनी खबर गवड्यांक पावली, गवंडी तांकां थंयसर आयले, ते ताचो अणभव घेतात आनी पवित्र पुस्तक सांगता ते भाशेन व्हडवीक देवाची व्हडवीक आनी वाखाणणी करीत गवंडी परत गेले. एक 8वीच तरेची खुशालकाय ताणें भोगली. कित्याक तांकां देव मेळ्ळा, कित्याक तांकां देवाचो अणभव मेळ्ळा, कित्याक ते कितें सोदताले ते तांच्या जिवितांत तांकां पूर्णपतायेन मेळ्ळां आनी म्हणटूच ही खुशालकाय ते आतां दुसऱ्यांक दिवंक वेतात. आयज नव्या वर्साची सुरवात करता आनी नव्या वर्साची सुरवात करता तेन्ना देवा मातेची परब आमी समोरता. सुरवातेक सांगला ते भाशेन नव्या वर्सान पावल मारतना मारयेची देख घेवंक आयचो सेवादूर उलो करता. आयच्या तिनूय वाचपान आमी नियाळना तशें देवाचें मुखामोळ मारये वरवीं मनशा कुडाक फावो जालें. दुसऱ्या उतरांनी तिका एक आतयार केलें. आयज हांव आनी तूं एक आतयार. जे सुवातेर आमी आसाव थंय थावन देवाचें मुखामोळ दुसऱ्यांक दिवंक म्हजी आनी तुजी जबाबदारी हें ओळखून घेवंक आमी वावरुया. हाच्या दुसऱ्या वाचपान सांगलां ते भाशेन भाग्यून पावलू गालासियकारांक बरयता आनी सांगता देवान तुका पूत केला म्हणटोच तूं देवाचो दायजी जाला. मारयेक हें भाग फावो केलें. सादी वस्तरी देव वेंचून काडटा, व्हडांतलें व्हड नोमान तिका करता, आपल्या पुताच्या आवय जावंक फुडें धाडटा आनी मारिया आपल्या दिल्ल्या आपोवण्याक खालटी रावता. आमकांय आपोवणी दिल्लें आसा. आमचे कुवेती प्रमाणे देवाचें उतर परगटूंक आमच्या करण्यांतल्यान उतरांतल्यान आमकां पाठयल्लीं आसात. हें दायजीपण आमकांय दिल्लें आसा. जें मारयेक दिलां आमकांय दिलां. मारयेची देख घेवन तिच्या पावलांनी आमी चलोवंक पावूं आनी हें दायजीपण ओळखून घेवन दुसऱ्यांक आदाराची जावंक पावूं, दुसऱ्या सगळें मोग वांटूंक आमी आयती जावं. आनी हेच्या शुभ वर्तमानांत सांगलें ते भाशेन लुकाचें शुभ वर्तमान थंयसर आमकां मेळ्ळां देवाची व्हडवीक आनी वाखाणणी करीत गवंडी परत गेले आनी सगलें जें कितें घडटालें ती मारिया आपल्या काळजान घडोवन सांबाळटली. एक गूट हांगासर आमकां दिसून येता. जें कितें घडटा मारिया बेस बरी जाणा तरी पूण ओगेपणांतल्यान आपली पावलां मारता. आपलो पूत देवाचो पूत ती जाणा. आपल्या पुताची सुरक्षा देव करतलो हें ती जाणा. पूण आवय कशी आपली जबाबदारी मुखार व्हरता. जाल्यार ह्या अणभवांतल्यान तिच्या ही वागणुकेंतल्यान जे गवंडी तिचे सरशी आयले ते जेजूक भेटतात आनी व्हडवीक आनी वाखाणणी करून परत वेतात. आमच्याय काळार आमी जर आमच्याय संदर्भान नियाळीत जाल्यार
आमकां वावर दिल्लो ओगेपणान करूंक आमकां उलो केला. तातूंत देव तरेकवार भासांनी आमकां अणभव दितलो. आनी हो अणभव जेन्ना दुसरी बरोबरची आमचे बरोबर आसात ती नियाळटली, तांकांय मेळटली, तेन्ना 28 तरेची कुशलकाय तांकांय भोगूंक मेळटली. ह्या मनशान कितें तरी आसा, ह्या मनशान जेजूचें कितें तरी आसा, ह्या मनशान देवाचो अणभव कितें तरी आसा. हांव ताचें आयकतली असलें मन दुसऱ्यांचें जावं दी. आनी तेन्नाच की वाखाणणी करीत देवाक व्हडवीक करीत ती परत वता तेन्ना देवाचो आशिर्वाद न्हयच आमचेर पूण दुसऱ्यांचेर सगल्यांचेर तो देंवतलो. आयच्या मिसान जें कितें आमकां बासयलां तें आमकां मेळूं मारेचे विनवणेन व तिचे देखींतल्यान आमी ओदीक वाडूंक पावूं आनी दायजीपण सांबाळून देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमी पावूं म्हूण ह्या वर्सान आमकां कुरपेन भर म्हूण मिसा भेटेन प्रार्थया.